म्हज्या भोव मोगाच्या भयणीनो आनी भावनो, पेद्रू नांवाचो एक तरणाटो वैजकी शिकप करतालो स्पान्या देशांत. आनी भायल्या गांवांनी तुका चॉयस आहा, कोणूय तर खंय वचोंक सोदता, एक टर्म सारपाक ताचें वचूं येता. पेद्रून वडिलांत हांवें मागलें, हांव फ्रांसाक लुर्दीस गांवांत वेतां. हांवें आयकलां जायतो लोक थंय वचूनच बरो जाता. हांव तें शिकोवंक सोदतां. आनी पेद्रो लुर्दिसाक गेलो. आनी मीस जाले उपरांत थंय पुरसांव जाता, तुमी पयलां आसतलें. आनी पुरसांवांत हांवें पळयलो एक ओकपांगूड भुरगो पोलियो जाल्लो व्हीलचॅरार आसलो. आनी बिशप सांतिस्म घेवन येतालो. आनी पेद्रू म्हणटा, तो म्हज्या ऑपोजीट आसलो भुरगो, हांव ताकाच पळयतालो. जेन्ना सांतिस्म येतालो, त्या भुरग्याची नदर इतली फोकस जाल्ली सांतिस्माचेर, तें फुडें येवन आवजाप जालो म्हणटा तो. आनी सांतिस्म ह्या भुरग्याचें पावतच, पिस्पान सांतिस्म ताचेशी दवरतच, हो भुरगो बोबाट मारूंक लागलो, 20 मिनीट हांव बरो जालो. व्हीलचॅरालो उठलो, धांवलो. आनी पेद्रू म्हणटा, हांव सांतिस्माचेर आनी ह्या भुरग्याचे नदरेच पळोवन दिपकालो. इतली पदवी ह्या जिव्या देवाक सांतीस साक्रामेंताक आहा. उरलेले 2 म्हयने आनी जायतीं विजमितां हांवें पळयलीं म्हणटा. पेद्रू इस्पान्यांक गेलो आनी ताणें चिंतलें, हांव आनीक वयस जावचो ना, हांव वयस ओतम्यांचो जातलो. आनी ताणें चिंतलें जेजुईत पाद्री जावंक. जेजुईत वडिलांनी ताका जापानाक धाडलो. तो पेद्रू आरुपे जावन आसलो बास्क जेजुईत, बास्क प्रांतांतलो आमचे फ्रांसीस शेवरा भाशेन. आनी घोडी देवाची उजवणी पड म्हणे वडिलांनी ताका थंय धाडलो फ्रांस शेवराचें काम काबार करूंक. तो जेन्ना एटम बॉम्ब नागासाकी 1945 वर्सा बॉम्ब पडले, तेन्ना तो थंय आसलो. आनी जायतो वावर ताणें केलो हे लोकांक, एटम बॉम्बाच्या झुजतले लोकांचेर तांकां पेकोणी दिवपाक. भयणीनो आनी भावनो, मागीर तो जेजुईतांचो सोर वडील जालो. 15 वर्सां ही वॉज द सुपिरियर जनरल ऑफ द जेजुईट्स. हांव रोमांक शिकतना ताका आरस जाल्ली आनी तो जेजुईतांच्या व्हडले घरान आसलो. पाप साहेब रावता थंय, तेकून तांचें घर आहा, मुखेल घर, थंय तो आसलो. 3 पावटी ताका हांव भेट करूंक गेलो. आनी तेन्ना म्हज्या लागीं इटालियन पुर्तुगेज भास सटासट जाताली. आनी तो बाबडो खुशाल जातालो, कित्याक हांव म्हूण गोंयचो फ्रांसीस शेवेराचो क्रिस्तांव. आतां ताका सांत करपाचें काम चालू आहा आनी पयलो पावंडो सोंपलो. सर्वंट ऑफ गॉड, देवाचो चाकर. भयणीनो आनी भावनो, आयज आमी बागेवन ज्वांव शुभ वर्तमानकाराची खबर करता. जे भाशेन आरुपेन जिवे देवाक अणभवलो, चाखलो, सांसपिलो, तेच भाशेन बागेवन ज्वांव सगळ्यांक घडलें. ताचें नांव घेवंक मेळना. तुमी पयलें वाचप आयकलां बरे भाशेन, दुसरें वाचप आयकलां, नांव घेना. जेजूचो मोग कोत्तालो तो शीस निमाणें जेवणार आसलो. कोण तो जेजू मोग कोत्तालो तो शीस? तोच तो ज्वांव शुभ वर्तमानकार. जेजू मेल्या उपरांत सकाळ फुडें फोंडाशीं घेवन गेलो. कोण तो? पेद्रू, शिमांव पेद्रू, आनी दुसरो जेजू मोग कोत्तालो तो. ज्वांव भुरगो आसलो देखून फोंडाशीं पयलो पावलो. पूण आपणें फोंडा पयलो वचोंक ना, जरी ताका खोशी आसली. आपल्या दोनयांक फुडें येवन फोंडांत पयलो, पूण तो पेद्रूक जागो दिता. कित्याक देवाचे येवजणी प्रमाणे पेद्रू जावचो आसलो फुडारी हे आमचे इगोर्ज मातयेचो.
आनी मागीर जेन्ना फोंड रिकामो मेवलो म्हाका दुबाव पडोंक ना तो शिवून जाला, तो हांगासर ना तो शिवून जाला, कित्याक पडे नासतना सोत मानता ती बागी हेंच आमकां जिवांव शिकयता. मोगाच्या भयणीन आनी भावन उपरांत आमी जाणा जिवांव जाय तें बरयता आनी निमाण्या वर्सांनी तो पातमोस जुंयार वेता. 105 110 वर्सां तो जियेता. जेजूचो एकलो शिस्त आंकवार आहलो आनी 110 वर्सां जियेता. आनी कितें करता आपलें काम ताणें बरयलें आमकां एक शिववर्तमानकान, एक शिववर्तमान, 3 चिटी आनी निमाणें पुस्तक. आनी सगळीं तांचीं पुस्तकां पयले भाशेन बरयल्लीं. पयलेंच वाचप तुमी आयकलां. तोरो मागता नासलो, ताका आमी आयकलां आनी आमच्या दोळ्यांनी पळयलां. ताका पळोवन आमी मुरगोडटा. कोण तो सोब? जेजू क्रिस्त. हांव बायबल शिकयतना जायते फावटी लोक विचारतालो, फादर आमकां तें निमाणें पुस्तक समजना प्रकाशोणी. हांव म्हणटालो भियेनाका, तें समजचें ना. तूं आख्खी बायबल बरी शीक आनी तेन्ना तुका समजतलें. आतां बायबल कोंकणी भाशेन तयार केले उपरांत म्हजें केंस पिकले. हांव तें आतां समजोंक वावुरतां. म्हजे लागीं एक समजणेचें पुस्तक आहा, पूण आजून पर्यंत समजना. म्हणगे हांवें जिवांव शिववर्तमानकारा भाशेन आनिकूय जाणटो जावंक जाय आनी न्हय फकत जाणटो, देवाच्या मोगान वाडोंक जाय हें पुस्तक आनी जिवांवचीं हेर पुस्तकां समजूंक आनी शिकूंक. मोगाच्या भयणीन आनी भावनो, कितें आमकां हाची परब करूंक शिकयता? पयलें म्हळ्यार मिसाचे भेटीचो मोग करूंक. त्या जेजून आपणाकूच दवरला आमकां ह्या उंड्या सोऱ्याच्या रुपान, ताचो मोग करूंक. जे भाशेन आरुपे, पेद्रू आरुपे पाद्रीपण सोडून, दोतोरपण सोडून पाद्री जावंक चिंतलें, तेच भाशेन आमचें जातलें. आमचें आपोणें घोडे दुसरें जाय. आनी आमच्या नशिबान आमकां हांगा 2 वस्तू दवरल्यात. हे वाटेन आमच्यांनी कुंसार जावं येता आनी हे वाटेन आमकां बूत जाय जाल्यार मेवता. कन्फेशन, सॅक्रिमेंट ऑफ पेनन्स एंड रेकन्सिलिएशन एंड कावन्सिलींग. दोनूय वस्तू चड गरजेच्यो. उमोंग घेवपाक म्हाका उगोत ना, भियेनाकात. कित्याक तुवें तर बरें कुंसार केलें, बरी बूद मागली, फ्रांसीस शावेर खुशाल जातलो. कित्याक तुमी म्हजे भाशेन केलें. हांव जेजूच्या मोगान पडलो, म्हजें जिवीत बदल्लें, हांव पाद्री जालो आनी आज सांत जालो. कित्याक जेजूचे मोगान पडोन तुवें बरें कुंसार केलें, पुरो. बरी बूद घेतली, पुरो. म्हज्या पांयांचो उमो घेवंक पावना, हांव समजतां. भयणीन आनी भावनो, हे दोनूय वस्तूंचो आमी मोग करुया. दुसरे सुवातेर म्हणटा तें आमी सांतां भोगतांचीं पुस्तकां वाचुया. ती आमचे भाशेन मनशां आनी आमकां एके भाशेन घोटाय दितात आमचें जिवीत नवें करूंक. आमी नवीं मनशां जावंक. आतां बाबसाहेबान आमचें उत्सवाचें वरोस पुरगूट केलां, जुबिलिया. आमी आयतार दीस हांगाच माटवान आमचो विष्णू साहेब हें उत्सवाचें वरोस सुरू करतलो. हें उत्सवाच्या वर्साचो इतिहास बायबलान आहा. तुमी चाकरांक सुटका दियात, रीण बोगसात, बरें करात. ही तिसरी वस्त म्हणटा ती बरें करूंक आमी वावरुया आनी जिवांव शिववर्तमानच्या पावलांनी आमी आमची फुडली वाट चलुया. आमेन. उबी रावन ह्या वेळार आमची मागणी आनी आवडी आनी गरजो बापा मुखार घालुया.